4 electric buses were launched from Kadamba bus stand Vasco on Saturday. Vasco MLA Krishna Daji Salkar also spoke about the completion of the decade-pending Vasco bus stand and the repair of potholed roads. आज ह्या एक बऱ्या दिसा आज सरकारान आमकां 4 EV बसेस हांगा वास्को टू मडगांव दिल्ल्यो आसा आनी हो एक लॉंग पेंडिंग डिमांड आशिल्लो आनी तो आमी असेंब्लीनूय रेज केल्लो तेन्ना आमकां ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपूण जाता तितल्यो बेगीन त्यो दिवपाक पळयता म्हणून आज 14 बसी आज पुराय गोंयांत आयल्या तातूंत भितर 4 बसी आज वास्कोक मेळ्ळ्या आमचे पयलींच्यो ज्यो बसीस आशिल्ल्यो डिझलाचेर आशिल्ल्यो आनी त्यो खूब वायट अवस्थेन आशिल्ल्यो लोकांच्यो खूब कंप्लेन्स येताल्यो की आवाज येता गडगडटा आनी पोल्युशनूय तातूंत जातालें सो एक पोल्युशन फ्री करपाचे दृश्टीनूय हे खूब म्हत्वाचो निर्णय आसा आनी थोड्याच दिसांनी आमी शिफ्टिंगाचें काम स्टार्ट करतले आनी मागीर इनॉग्रेशन जातलें आनी बस स्टँडाचें काम स्टार्ट जातलें फक्त शिफ्टिंगा खातीर तो दुसरो जो म्युनिसिपालिटीन आमकां जागो दिल्लो आसा हांव तांचे आभार मानता हांगा चेअरपर्सन गिरीश बोरकरूय आमचे बरोबर आसा तांचे हांव आभार मानता पुराय कौन्सिलाचे हांव आभार मानता की तांणी आमकां तो जागो दिलो टेम्पररी शिफ्टिंग करपा खातीर तो आमी जागो हें केला आनी वास्कोकारा खातीर एक बेस्ट म्हणजे एक गोंया भितरलो न्ही एक गोंया भितरलो एक सगळ्यांत बरो बस स्टँड म्हाका दिसता वास्को भितर जातलो आनी तसो प्लॅनिंगूय सगळो जाल्लो आसा हांव मुखेलमंत्र्या कडेन पयरूच विनंती केल्या की जाता इतले बेगीन तें करचें म्हणून आनी दिवाळीचे पयलीं ताचें इनॉग्रेशन जातलें हाची म्हाका खात्री आसा क्षमा मागता की पावसान आमी खूब प्रयत्न केलो परत ताका टायरिंग करपा खातीर खूब प्रयत्न केलो पूण पावसूच इतलो आशिल्लो की पावस पडटा आनी रोखडेच ते रस्ते वतात अशें जावपाक लागलें ताका थोडें वत जाय पडटा आतां वत अजून मनसून गेलां अशें आमी म्हणूंक शकना पूण आनी एक 15 दीस आमी वाट पळयतले जेन्ना हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जातली म्हणजे सगळी ऑल ओवर गोवा हॉटमिक्स प्लांट्स आर क्लोज्ड म्हणून आमकां रस्त्याचें काम हातांत घेवपाक मेळना तेंय बी रावल्या कित्याक एकदां हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट केलें की तांकां बंद करपाक मेळना ते परते मागीर परतोय सपोज आनी 15 दीस पावस लागलो जाल्यार तांकां लॉस जाता सो ते पावसाच्या हाजे वयल्यान ते आपलो हें स्टार्ट करतात तो ज्या दिसा हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जातलो त्या दिसाकूच दुसऱ्या दिसा आमचें कामां सगळी जी हॉटमिक्साची वास्को भितर आसा तितलीय पुराय जातली. Like, subscribe and get notified.